खूब दीस जाले म्हज्या मनान येताले की मसूरचो रोस करुया। तेकाच लागून हांवें म्हटलें चला करया आयज मसूरचो रोस। हांगासर हांवें थोडो मसूर घेतला। हो रोस हांव 2 मनशांक लागून करता। हांवें हे मसूर धुवन घेतले। आता हो तोप आसा न्हू तो हांव गॅशीचेर दवरता, तोय बीन बारीक फ्लेमीचेर। ताच्या उपरांत हांव हातून इल्लेशें उदक घालता। हे मसूर आमकां आतां शिजोवन घेवपाक जाय। हांवें जे मसूरान उदक घातलेलें पळय तें उदक आतां आटलेलें आसा, म्हणून हांव आनी इल्लें उदक घालता। तुमी आतां पळोवंक शकता की थोड्या मिनटांनी हे जे मसूर आसा ते शिजलेले आसा। ताच्या उपरांत हांव हांगासर घालता कातलेलें चून। आमकां हे चून आनी मसूर आसा न्हू ते बरें ढवळून घेवपाक जाय। चुना वांगडा हे जे मसूर आसा न्हू ते मातशे शिजोवन घेया आनी तेच्या उपरांत आमकां घालपाक जाय हातून हळदीचो पावडर। ताच्या उपरांत हांव हांगासर घालता 1 टेबलस्पून गरम मसालो। हो मसालो आनी बाकीचे जे मसूर आसा न्हू ते आमी शिजयल्ले पळय ते बरें आतां आनी एकदां ढवळून घेवया। चवी प्रमाणे ह्या मसूरच्या रोसान आतां मीठ घालुया। तुमचे कडेन जर ताजो करवील आसा जाल्यार तुमी घालूं शकता। म्हाजे कडेन ताजो करवील नासलो, हांवें हांगासर म्हाजे कडेन पावडर करून दवरलेलो। सो 1 टेबलस्पून हांवें करविलाचो पावडर घातलो, जेणे करून हेका आनीक टेस्ट येतलो। तुमकां ह्या रोसाचो फ्लेवर जर आनीक एनहॅन्स करपाक जाय न्हू जाल्यार तुमी ताज्या कोथिंबिरीची पानां ह्या रोसान घालूं शकता। म्हाजे कडेन नासली म्हण हांवें घालूंक ना। हो तुमचो मसूरचो रोस तयार आसा। रूच येयली न्हू? रावूं नाकात आनीक, आत्ताच आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी आमच्या चॅनलाचें नांव मात्र विसरूं नाका, रूच येयल्या। हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या इश्टांक किंवा सोयऱ्यांक तुमी शेअर करूं शकता। चला बरें तर वयता हांव, आतां म्हाका चवथीच्या तयारेक लागपाक जाय। तुमी मात्र चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। उगडासान सबस्क्रायब करूनच वचा।